मानता तशेंच उलोय. तीस एप्रील 2022 भावार्थाची परकुटणी. हांव परकट करतां की देव म्हज्या मुखार वेता आनी वांकड्यो वांट्यो आनी जागे नीट चाराल उबे करता. ताणें आदींच फुडें त्या मनशांक त्यो परिस्थिती आनी म्हज्या प्रश्नांक फाव ते सुटावे जे आजून घडूंक ना ते तयार करून दवरल्या. खंयचोच मनीस कसलीच पिडा वो दुयेंस वो कसलेंच निराशेपण देवाचें वचून बंद करूंक शकना. जें देवान भासयलां तें सदांच घडून येता. ताच्या उतराक म्हज्या जिवितान व्हडलो अधिकार आसा. ही जावन आसा म्हजी परगटणी, देवीक भलायकेची उचारणी. जेजून कुरसार सोंसलें लोजेचें मरण. कित्याक म्हाका व्हडपण, मान, व्हड पदवी आनी व्हड विकासाचे जिवीच्यो. जेन्ना तो मेलो हांवूय ताच्या सांगाताक मेलो. जेन्ना तो मनांतलो पुणू जिवन जालो तेन्ना हांवूय ताच्या सांगाताक जैतिवंत जावन जिवन जालो. आतां हांव ते मोहिमेंत आनी सुंदरायेच्या त्या तोरेच्या कामांत जियेतां, जें जेजूच्या बलिदानान म्हाका लागून सांपडलां. आमेन. हांव जें उच्चारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता. हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माकळलो आसा. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाच्या आपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशांचो फावोर म्हजे वयर आसा. जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां, उचारतां. हांव एक भोव मोलादीक बी. हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकां जमनीर रोयलेलो आसा. हांव काला काला रुतूंक भरपूर फळ दितां. हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा. जाणटे पिराये पासून हांव जिवाल आनी तेच वत आसा. हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्ता तें फलादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता. सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटा. हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा. म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडींत जियेता. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता. म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हजे कुडी कितें आनी कशें करचें तें सांगता. आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता. देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसटी करता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता. दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनांक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना आनी टायर घाल. हांव म्हज्या शिरांक आनी नोसांक जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मासऱ्यांक शक्ती आसा म्हूण विचारतां. हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां. हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन सुवास आनी वायू घे म्हूण विचारतां. हांव म्हज्या किडण्यांक आनी लिवरांक आनी पॅनक्रस आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण विचारतां. म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा. म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट्स मजबूत आनी धीर घोट आसात. म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात. म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता. म्हजी कात सुळसुळीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या. म्हज्या रोलार केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूं. आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां. म्हजे दांत दांताची हाडां गम सारके घोट आनी निरोगी आसात. रगताचे शिरो आनी रगत कुडींत बरे तरेन धांवता. रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात. म्हजे जिरोवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडी दिवपाचें काम बेस बरें करतात. तशेंच सगळो पोटांतलो मेल
बरे भाशेन म्हजे कूड दिसा दीस पोटी भायर उडयतात. हांव अधिकार घेतां सगळ्या परिस्थितींचेर, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकाराचेर, आडसायांचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चोड न्हिदतल्या अथम्याचेर, लॅटेचेर, कोयद्याचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ता जसो जेजू क्रिस्त तसो जावं. जे सगळें कितें देवान रचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनावरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान म्हाका हे जमनी वयर सगळीं सत्य दिल्या. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको करतात आनी दादल्याचें बीज सारकें उठपण आनी जमा जाता. भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांतयांची पिशी जमा करतात. बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटात आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करतात. जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगळे तरेचो रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकात्ता आनी शिरापता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमे म्हजी पुरी शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान सपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.